राजान सल्याचे जावपी अत्याचाराचे प्रमाण वाडूंक लागला. हालींच्या हाली बाणावले, फोंडा आनी केपे तालुक्यांत बलात्काराची घडणूक घडल्या. ह्या घडणुकांक लागून गोंयांत भिरांतेचें वातावरण निर्माण जालां. परत आनी अश्यो घडणुको जावच्यो न्हय म्हूण सरकारान राज्यांत सुरक्षा वेवस्था वाडोवची म्हूण गोंयकारांची मागणी आसा. केपे भागांतल्या घडणुकेक लागून केपे तालुक्यांतय भंय निर्माण जाला आनी ते खातीर सरकारान केपेकारांच्या हिता खातीर ह्या भागांत बरी सुरक्षा सेवा दिवन लोकांक धीर दिवचो अशी मागणी बारशे पंचायतीचे आदले सरपंच पंच मालू वेळीप हांणी केल्या. एक सोमणान एक दोन प्लेसीर रेप जाल्यो. पयली म्हळ्यार आमगे बाणालेक रेप जाली मायनराक, आनी काल राती आमगेल्या केपे एक रेप जाली एक चोड भुरग्याचे. सो म्हाका सांगूं दिसता सरकारान हेजेर विचार करचो, सेक्युरिटी वाडोवची आनी आमगे चोड भुरग्याक आमगे बायलांक ही सेक्युरिटी दिवची. हें सांगपाक जायना की हाल कोणूय येतले चोडांचोचेर बलात्कार करतले आनी सुटोन वयतले. सो हेजेर आमी विचार करुया आनी हांव मागतां केप्यांक 3 म्हयने पयलीं आनी एक मायनराचेर बलात्कार जाल्लो. सो हांव मागतां की सरकारा कडेन आनी चड करून आमगे केप्यांच्या आमदारा कडेन की केप्यां असली घटना परतून जावच न्हू आनी आमगे चोड भुरग्याक सुरक्षीत भोंवपाक दिसान वो रातीन जावचें अशें भोंवपाक मेळचें म्हूण म्हाका सजमोन हांव सरकाराक एक विनंती करतां. खुबश्यो रेप केसी आमी पेपरांतल्यान वाचता आनी जाता आनी घडटाय बी. तशें पळोवपाक गेले जायत आमचे आतां केप्यांक जावपाक लागल्यो. केप्यांक जाता हेचो अर्थ आमकां कळना की ह्या आमचो कांय तरी पोलीस जावं सिक्युरिटी जावं कांय गोश्टी ह्यो आमचे चडांत चड केप्यां दवरपाक जाय, गोवोरमेंटान दवरच्यो. कारण आमचो केपेचो भाग म्हळ्यार चडांत चड लोकांचो एक मनीस भोंवपाचो चड असो वाठारां आसा तो आमचो. ताका लागून सरकारान आमची ह्या केपेच्या तालुक्या मार्फत बरोसो सिक्युरिटी दवरची आनी नदर दवरची. कित्याक की असल्यो घडावळी जावच्यो न्हू अशें म्हाका तें दिसता. आनी आमचे कांय लोक बशींनी चडांत चड प्रवास करताय, वचप जाता येवप जाता. ताका लागून आमचो कांय लोक एक म्हळ्यार एक एकटो भोंवपाचें काम आसता. ताका लागून ह्यो वास्ट गोश्टी ह्यो जावच्यो न्हू. ताका लागून हांव एक मागतां की सरकारा कडेन विनंती करतां की ही आमचे केप्यां बरी सिक्युरिटी लावून आमगे केपेचो तालुको बरो सुरक्षीत उरचो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अमित नायक सांगे.